नुस्तेकारांक 2023च्यान अनुदान मेळोंक नाशिल्ल्यान नुस्तेकारांनी हुस्को उक्तायलो. नुस्तेमारी खात्याच्या अधिकाऱ्यां बरोबर दोन बसका जावन लेगीत मुख्यमंत्र्याच्या कार्यालयांतल्यान अनुदानाच्यो फायली आडोवन दवरल्यात, असो आरोप नुस्तेकारांनी केला. ह्या प्रकरणाची स्वतंत्र चवकशी जावची तशेंच आडोवन दवरिल्लें अनुदान बेगोबेग दिवचें, अशी मागणी नुस्तेकारांनी केल्या. आयची प्रेस घेवपाचें एक कारण म्हणल्यार की 2023an जी फिशरमॅन, ट्रॅडिशनल फिशरमॅनाक सबसिडी मेवता आनी आयज पासून ते एस टी लोक आहा, आमचे तिसवाडीचे फिशरमॅन, तिंगा आयज पर्यंत सबसिडी मेळूंक ना. आनी जेन्ना आमी दोनदा फिशरी डिपार्टमेंटान गेले इन्क्वायरी करपाक आनी आमी डायरेक्टराक मेवले, ते थोडे ऑफिसर म्हणटा की आमी फायल धाडलेली, सीएमान तुमची फायल पेंडींग दवरल्या. आनी एक दोनदा, दोनूयदा आमकां एकूच रिप्लाय. जेन्ना आमी ताका विचारलें, एसटीचो फंड्स कितलो जालो, ते म्हणल्यार 1 करोड तुमकां सँक्शन जालेलो. जाल्यार हांवें सांगलें, विचारलें तिंगा, 23, 23an ते पयशे मेळपाक जाय आसले. 23 जाले, 24आनूय मेळूंक ना, 25आनूय मेळूंक ना. म्हणजे एका गुन्यांवकारी कोण? आनी तिचो एक रिप्लाय कितें आसता, म्हणजे अगेन्स्ट फिशरमॅनाची. कितें विचारल्यार म्हणटा ते कितें, तुमकां जाता तें कर. करपाचो इशू ना, जाता तें करपाचो इशू ना. हांवें तिका सांगलें, आमकां कितें करपाक जाता तें. कोण सांगता तुका जाता तें करूं? ऑफिस, थोडे ऑफिसर आहा डिपार्टमेंट, फिशरी डिपार्टमेंट होय ऑफिसर आहा की तुमकां जाता तें कर, कोणाक सांगता तिंगा सांग, अहें आहा ऑफिसर. देखून ही प्रेस घेवपाचें कारण म्हणल्यार एक म्हणजे आमचे पयशे आमकां मेळना. आम ते आयज टॅक्स आहा ते फिशरीन डबल ट्रिबल केलेले आसा, पूण ही सबसिडी पयलीं तुमी जाणा 50 मेळटाले, ते 30 केले. आमी लेटरां दिवन दिवन ते 30 या 30 दिया न्हू. आनी हे एसटीचे फंड्स, आनी जरी तर एसटी जो सेंट्रलासान फंड्स येता हो रिटर्न गेलो, मागीर सेकंड टायम फंड्स येवपाक जायते प्रॉब्लेम जाता. कित्याक ते चिंता की गोंयान एसटीच्या लोकांक गरज ना पयशांची. ताका लागून मेन सीएमाच्या कानार वचपाक जाय की डिपार्टमेंटान सांगलां, तुवें आमची फायल पेंडींग दवरला म्हणून 23आचेर. आनी हांव सीएमा कडेन मागता, जरी तर आमी फोट उलयता जे तुवें आमकां आमच्या बरा एक मिटींग अरेंज करा. त्या फिशरी डिपार्टमेंटान जे ऑफिसर आहा न्हू, तिकाय आपय. हांव सांगता ते कोण कोण, जेन्ना आमी गेला तेन्ना तिकाय आपय म्हणून. आनी तिचीय नांवां सांगता तुका, फुडल्यान जावं दी, कोणाक लागून हे पयशे पेंडींग उरले. आनी 23आचे पयशे जरी तर हे 23आचे 30-30 हजार दिवपाक रडटा जाल्यार आनी व्हडले व्हडले स्किमी करता तुमी. आनी फिशरी मिनिस्टर, तुवें फाटीं कांपाला व्हडलें एक फंक्शन केलें 6 कोटीचें, तेन्ना तुका एप्रुवल लागना आहलो.